देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा, तुका जावं मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस परासर पदर देवा, तू आदी आसलोय आता आसाय, सदांकाळ तुजी पदवी हाती घेवन तू राजवट चलोवंक लागलाय. ह्या पासो सरस्पर आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिलाय, तुज्या पांयां तळा बसोवन तुजें उतर आयकूंक, तें तुवें बसयल्ली सडवण जोडूंक तुवें आमकां फोव केलाय. सम्या ह्या पासो तुज्या उतरां पासो सम्या आमी तुका अर्गां दिता. वय हांगासर धांवण धांवण येवन तुज्या पांयां तळा बसोन आज तुजें उतर आयकोन आमचें जिवीत बरें करूंक, संवसारांक दिवंक सकनात आसलें समाधान शांती तुज्या उतरांत तुवें आमकां दिवन आज तुवें सोडून आज सोम्या थंय सदांच संतोश पावचें बाग. आनी सोम्याक आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत घेवन आमकां जिवीत जोड दिल्ल्या सोम्या तुका आमी अर्गां दिता. तेंचें उतर आतां आमी आयकूंक वता आसतना सोम्या तुजें उतर धैर्यान प्रगट करूंक, तें वाचूंक, तें आयकल्लें उतर आमच्या जिवितांत एक बरवसो जावन सोडवण जावन येवंक तूं फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. तुमच्या हातांत आसलें पवित्र पुस्तक उक्तें करा आनी कोणा लागीं पवित्र पुस्तक नांगी ती आयकल्या पुरो. देखून सोम्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती सदांकाल तुमच्या सोवे आसूं. पवित्र पुस्तकांत आमी आयकुया मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20 आनी 8 ओळ 18 तान 20 मुसर. मॅथ्यू 28:18 to 20 सारखे आमी आयकून घेया. कोणाचो पवित्र पुस्तक आसा पवित्र पुस्तकांत तुमची दिश्ट त्या उतरांचेर कन्सून ह्या वेळार खंय सर तिशीन इशीन पळयनाकात असो परिणाम तुमकां मुखार ह्याच जाग्यार आजच तुमकां कळटलो. आयका देवाचें उतर. जेजू लागीं येवन तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उगडास दवरा. गलेशियन चॅप्टर 2:16 गलातकारांक बरयलें पत्र आवस्वर 2 ओळ 16 आमी आयकुया. त्या क्रिस्ताचेर तूं भावार्थ दवरताय तर विश्वास दवरताय तर आजच तूं देव तुजे थंय म्हजे थंय बिडार करतलो. मोगाच्या भावा बिण्णो आयका. तरी पूण नियमशास्त्र पाळून न्हय, बगर जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरन मनीस नित्यवंत जाता म्हूण आमी जाणा. वो भावार्थ जर तर तूं जेजूचेर एकल्याचेर दवरताय कसली अद्भुतां विचित्रां घडितां हांगासर तुजे थंय म्हजे थंय घडतली. मात्र न्ही ह्या हॉलांत ह्या परिसरार असली अद्भुतां ह्या फुडा वेगीनच आमकां देव ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत दाखोवन दितलो. पळोवचें भाग आमकां फावो करतलो. मात न्ही तुज्या जिवितांत तुवें चिंतूंक नातिल्लें घडीत तुज्या जिवितांत तें घडतलें. सगळी वळवास. देखून नियमशास्त्र न्हय, बगर क्रिस्त थंय भावार्थ दिता. क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरन ते नित्यवंतपण जोडचे पासत क्रिस्ता जेजूक आमी सत मानताव. क्रिस्ता जेजूक आमी सत मानताव. जर क्रिस्ता जेजूक जर सत मानताय आनी जें कितें तूं क्रिस्ता जेजूच्या नांवान उसरताय तें घडतलेंच आनी घडोवंकूच जाय. पळया आतां परत एक वळ वाचल्या पुरो. मॅथ्यू 28:20 मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20 आनी 8 ओळ 21 ओळ वाच. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया. कोणें दिल्ल्यो आज्ञा? जेजून दिल्ल्यो आज्ञा, शिसांक दिल्ल्यो आज्ञा ह्यो पाळूंक शिकया. आनी हांव
सदांकाल संसाराचे अखेर पर्यंत तुमच्या सांगात आसतलो म्हूण संसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगत आसतलो म्हणून उडास दवरा. मोगाच्या भावा म्हणून हे उतर इतले गंभीर तरान तुम्ही घेवया, तुमकां भिरांत आसची ना. म्हाकाय एक भयण सबार दिसता म्हज्या वॉट्सॅपार म्हाका मेसेज घालता, वॉयस मेसेज घालूनच आसा. पूण हांव कांय मेसेज करूं वचना. पूण इतल्यो वॉयस मेसेज इतले दुखू ती दुखू ही दुखू ती दुखू ही दुखू आतां ऑपरेशन जावंक आसा तें जावंक आसा अशें आसा अशें. हांवें ताका मागीर घालची सोम्याची तुजेर भावार्थ दवर बाय, कित्याक रक्तस्रावाची स्त्री कशी गुण जाली तुवें जाण हांवें तुका कळीत आसा. आनी ती म्हाका आनी एका ब्रदराची खंयच्या एका ब्रदराची म्हाका शिकवण धाडटा. हांव भांगर ना. हांवें सांगलें म्हाका खंयच्याय ब्रदराची शिक्षण नाका, काजाराची शिकवण नाका, म्हज्या जेजूची शिकवण आसा. जेजूच्या नांवान तूं बरी जाताय आनी मुखार मेसेज करिनाका म्हणलें. ताच्या मागीर मेसेज आतां काल पळयता फक्त मस्त आसात. आतां वॉट्सॅप उरता ओपन तूं करूंक वचना जास्त कारणा खातीर. आनी जायत्या वर्सां पयले पाद्राबान एक उतर सांगलें. कालच्या दिसा 10 वरां हांवें आयकली ती शिकवण. वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोय. म्हज्या नांवान बरें जालें, तुज्या नांवान बरें जालें म्हणूं नाका, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव बरी जाली. आज हे विशय तुज्या लागीं आसूं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मोगाच्या भावा म्हणून देखून जेजू सांगता न्ही गी पळय. आज जॉन 17:15 कित्याक म्हणटा सिसांक सांगता हांव संवसार पळय संवसारा खातीर आमी मागता वयमू, पूण संवसारा खातीर मागना. बागार ह्या सिसां पासून हांव मागता. कित्याक ह्या संवसाराच्या वायटांत हांव तांकां राग. कित्याक हे वायट आसा जाल्यार जेजूक म्हणजे देवाक तुजे थंय म्हजे थंय रावंक जायना. आमी वायटांत पडटा तर जेजूक आमचे सांगात रावंक जायना. आमची कुटुंबाची ह्या शेजारची गांव सगळो रावतलो, पूण जेजूक मात्र आमचे सांगात रावंक जायना. देखून एक ओळ वाचती जॉन 17:15. संवसारांतले तांकां काड म्हूण हांव मागिना, संवसारांतले तांकां खाड म्हूण हांव मागिना, पूण तांकां वायट आतां राग म्हूण तांकां वायट आतां राग मागता. कित्याक वायट भरला हे वायट वचो जाय मोगाच्या भावा म्हणून. आनी हे वायट येता केवळ जेजूच्या नांवान आनी कोणेय न्ही. जेजूच्या नांवान हे वायट भायर सरता मोगाच्या भावा म्हणून. देखून आज आमी आयकूंक येता देवाचें उतर कितें म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणीनो 3 संगत्यो उडास दवरा. आमी पयलें देव कोण म्हूण जाणा जाय आनी देव आमचे थंय सदांकाळ रावता म्हूण आमी आयकता. हर एका मनशा थंय देव रावना. उडास दवरा कोणा थंय रावता, कोणा थंय पाथाक ना तांचे थंय रावता, कोणा थंय वायट ना देव थंय रावता. देखून जेजू म्हणटा जेजून म्हणलें मॅथ्यू 4:17 पळय पाथक्यांक पाथाक सांडी जाय त्या दाळा देवाचें राज तुका आसा. म्हणजे देव तुजे थंय वस्ती करतलो. ऐका तवळ थावन जेजो अशें प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला, पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गेंचे राज लागीं पावला. हे कोणाक उतर सांगलें? भाग्यवंतांगी, सत जाण आशिल्ल्यांगी पातक्यांक सांगलें. कित्याक पाथाक तुवें रडल्या शिवाय, पाथाक तुवें सांडल्या शिवाय, खोटेपण तुवें सांडल्या शिवाय, वायट तुवें सांडल्या शिवाय जो आसा म्हणल्या देवाक म्हज्या बिडारांत ताका रावंक जायना. हें उतर सत मोगाच्या भावा म्हणून देव रावताक. देखून सिसां पासून जेजू मागतालो. कित्याक जेजू म्हणलें हांव संवसारा पासून मागता. कित्याक म्हणून ना संवसारा पासून तो मागना. संवसार त्या संवसाराचे पूण तुमी म्हज्या सांगात आशिल्ले. देखून मोगाच्या भाव एक उडास दवरा. गातक्यांक देवाच्या राजांत जागो ना, पूण पातक्यांक देवाच्या राजांत पयलो जागो आसा. उडास दवरा. आनी जेन्ना पाताक सांडून तूं जिणी बदलताय, तुजे तावन म्हजे तावन जे कोण पाथाक वळखून जिणी बदलल्या थंय देव चड आनी चड कामां करता. कशें ती मगदलाची मरी पाथाक वळखून जिणी बदलून जेजूच्या पांयां तळा रावली आनी सगळीं सांगाता म्हणून जायते सी सांगाता म्हणून ती मागण्या करताली. तांच्या मागण्या वरवीं पळया कसले बंदड सगळे सुटून पडल्यात की ना. आज पातक्या थंय जिवीत आसा. देखून जेजू म्हणटा परत वाच ती वळू मॅथ्यू नाल्यार ही वळ वाच माते वाच शुभ वर्तमान अवस्वर 2-3 वाच. जो हांव बरें कितें म्हणटा पळय हे आयकून हेरोद नाही मॅथ्यू 3:2 गी 3:2 वय. मॅथ्यू 3:2 पळय जो हांवें उतर सांगता. तुमची पातकी जिणी बदला, तुमची पातकी जिणी बदला. कित्याक सर्गेंचे राज लागीं पावला. सर्गींचे राज लागीं पावला म्हळ्यार पातकी जिणी म्हळ्यार खोटेपण आमचे थंय आसलें सगळें वायट आमी सांडटाना देवच तुजे थंय म्हजे थंय बिडार करतलो. ना तर देवाचें उतर सांगता सकडांत ना, सकडांत जायना. देवाचें उतर सांगता सकडांत जायना मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून गलेशियन चॅप्टर 2:21 पुढे ऐकूया. गलातकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:20 कितें म्हणटा ऐका.
क्रिस्त मुझे ते जियेता क्रिस्त मुझे ते जिये जाय पळय क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला क्रिस्त सवे पावल सांगता क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला म्हळ्यार ताजे फाटले पाताक ताणें कुरसायले कसलो खटूर सावल आसलो कसलो खटूर देवाच्या निती देवाच्या पयस सभेक तो दग दितालो मेळ्ळेल्या धरणान बंद्यान घालतालो जीव मातो स्तेफानाचो जीव लेगीत ताणें काडला धर्मकृत्या वस्वर 8:1 वळ सांगता पळय एक कोटी वाचती ऍक्ट 8:1 वाच आणि ताच्या मोरणाक सावलाची कबलात पळय सावलाची कबलात थाका जुशी मारला असल्या सावलाक एका काळार तो तसो खोटो आसलो पूण ताणें जिणी बदलली ताच्या मुखांतर मोगाच्या भावा भयणो आतां वाच पाटी येवन क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला क्रिस्त सवे म्हाका कुरसायला हांव आतां जियेता तो हांव न्हय हांव ही तो न्हय बगर क्रिस्त म्हजे तें जियेता पुरो क्रिस्त म्हजे तें जियेता जेतना तूं पाताक सोडताय आनी तेतना क्रिस्त तुजे तें म्हजे तें हर एकल्या जियेतलो आनी जर क्रिस्त तुजे तें जियेत जाल्यार क्रिस्त कितें उलयला जालां गिना कालच्या दिसा बाबा विक्रमाची शिकवण तुमी आयकला देवान कितें सांगलें जालें उजवाड जालो हर एक सूर्य चंद्र नखेत्रां तारा हे रूख जड फुलां फळां न्हंयो बायो हे सगळें कितें सांगलें जालें आनी निमाणे मनशाक आपल्या सारक्याचो मनशा करुया आनी मनशा जालो गिना भोव बरें दिसलें आमी काल बरें दिसलें बरें उतर आमी आयकलां वय मू आज जेजू तुजे सांगात आसा जाल्यार कोण तो जेजू जुवांचो शुभ वर्तमान आवाजवर 1 वळ 1 आनी 2 वाच जॉन चॅप्टर 1 and 2 ऐकूया आमी वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवा सवे आसलो तो शब्द देवा सवे आसलो शब्द देव जावन आसलो शब्द देव जावन आसलो वेळा काळा पूर्वी वेळ काळ सुरू जावच्या पयलेंच तो देवा सवे आसलो कोण तो देवा सवे आसलो कोण तो शब्द जेजू 14वी ओळ वाच आणि शब्द मनीस जालो शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि आमचे मध्ये जिये जे जाल्यार आमी हे पाताक वायट कोटेपण सांडी जाय घात आसा पळय पयले सोडी जाय घात केल्ल्यांक जुदास वय मू पातकी जाल्लो दावीद जेजूक मोगासो जालो गिना पेद्रू मोगासो जालो गिना कुरसारूम कळो सोर मोगासो जालो गिना आज ये तुव्यानी आमी जाणा जाय जे पाता कर्ण जिणी बदला म्हळ्यार अर्थ हो मोगाच्या भावणो कोण घात कर्ण भितरल्या भितर घात कर्ण आसा ताका एक दीस नासत मोगाच्या भावा हे एक उडास दवरा कोण घात चिंता ताका देवाच्या राजांत जायना पूण हांगा देव कसो रावता परत ती वळ वाच 14वी वळ आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि कुरपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली ही महिमा केदाळ आमी जोडू पावता जेन्ना जेजू तुजे ते म्हजे ते आसा जाल्यार मात्रे आनी कोण आसूंक जाय खंयचो देव आसूंक जाय तेय हे पयस पुस्तकांत सांगता जोंचे पयल्या पत्रावस्वर 5 वळ 20 कोण तो देव आनी वो देव म्हण जेजू क्रिस्त देव म्हण तूं सत म्हणटाना तुजे ते हे सगळी कार्य जातात म्हाकाच्या भाव म्हणा तुवें मागीर तुज्या जिणेंत भियोंक ना तूं एकसुरो म्हण तुवें भियोंक ना एकसुरो हांव न्हय सोमी आसा मोजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण म्हाका उपगण ना भिरांत ना खावजेणी ना लज ना मर्याद ना पाता केला म्हणले तुका कंत मागीर ना तूं एक नोवीरस ना परने सगळें गेलें आनी सगळें जेजू क्रिस्त थंय नवें जालें आज असलें जिवीत वास देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिला म्हूण आमी जाणाव आमी खऱ्या देवा सवे आसा कित्याक देवाचे पुता जेजू क्रिस्त सवे आमी आसा जेजू क्रिस्त सवे आमी आसा होस खरो देव होस सासनीक जिवीत येंत सासनाचें जिवीत एक आयकुया जॉन 17:3 एक पुटी आमी आयकून मागीर हांगा जॉन 17 जो शुभ वर्तमान आवाजवर 17 वळ 3 त्या खऱ्या देवाचेर विश्वास दवरा आनी जेजूचेर विश्वास दवरा म्हणटा न्ही तेंत जावन आसा सासनाचें जिवीत वास ते सासनीक जिवीत हे सासनाक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आतां कितें आयकलें जोच्या पहिल्या पत्रावस्वर 5 वळ 20 निमाणी वळ वास निमाणे वास होस खरो देव होस सासनाचें जिवीत आनी जिवांच्या सुपर 17:3 कितें म्हणटा तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयल्या जेजू क्रिस्ताक वळखूनचे प्रेज द लॉर्ड
ह्या जेजू क्रिस्ता वळखताना मोगाच्या भावा बिणो कित्याक तो देव तुजे थंय म्हजे थंय जियेवंक आशेता तर हांवें आनी तुवें कशें आसा जाय कसल्या पवित्रपणान आमी जिये जाय कित्याक तो पवित्र तर आमी पवित्र जायना आमी पवित्र जायना देव आमचे थंय कोणा थंय रावंक शकना कोण पवित्र जाल्यात तांच्या भितर तो वस्ती करता कित्याक लेवी शास्त्र अवस्वर 19:2 लेविटिकस चॅप्टर 19:2 पळया तूं पवित्र जाताना देव पवित्र आणि पवित्र जाल्लो देव तुजे ते जियेता आणि तेन्ना तूं पवित्र जाताय आणि जेजूच्या नांवान तूं कितें उसारताय तें सगळें जाता. इस्रायल तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. हांव पवित्र तुम सर्वेस्पर देव कित्याक तुमी पवित्र जाया तुमी नितळ जाया तुमी बरें जाया. मोगाच्या भावा भयणीनो आमी बरें जाता जाल्यार मात्र देव म्हजे थंय तुजे थंय वस्ती करता हर एका मनशा थंय वस्ती करता वय केन्ना कित्याक म्हळ्यार देवाचें मंदिर आनी खंय ना देवाचें मंदिर तूं आनी हांव मनीस जावन आसा. हे मनशाचें मंदिर नितळ आसा जाल्यार मात्र तो देव जेजू तुजे म्हजे थंय वस्ती करता. कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 3:16 1 Corinthians chapter 3:16 ऐका सारकी ऐका तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर पुरो तुम्ही देवाचे मंदिर सोन तू 16वी ओळ ऐकूया आम्ही नाही वय सोन तू 19वी ओळ वाच 6:19 तुमच्या कुडी पवित्रात्म्याचे मंदिर तुमच्या कुडी आमच्या कुडी पवित्रात्म्याचे मंदिर म्हूण तुम्ही नेणात गी तसो आत्मो देव आत्मो स्वामी आत्मो वैमो तो आत्मो आसलो कित्याक आदी सागराचेर एक वास उत्पत्ती पुस्तक अवस्वर 1:1 आणि 2 वास कसलो आत्मो पळय आदी सागराचेर तो वारे वैमो ऐका पृथ्वी निराकार आशिल्ली आणि रीती आशिल्ली आदी सागराचेर अंधकार भरून आसलो आणि दैविक वारे उदकाचेर मारतले पळय दैविक वारे डिवाइन स्पिरिट वैमो इंग्लिशांत कितें दुसरें आसा न्ही गी वय पळय जायत्या एक आसा जाल्यार आत्मो आतां हांगा फाटीन वास तुमचे कुडी पवित्रात्म्याचे मंदिर म्हूण तुमी नेणात गी तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही देवानच ताका एक देणे कसो दिलो तुमी तुमचेच आस्त न्ही पुरो देखून वो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता वय मो 2 Corinthians chapter 6:16 कितें म्हणटा ऐका 2 Corinthians chapter 6:16 सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर बोंब्याक तुम्ही गौरव दितात गी आमीच जिवंत देवाचे मंदिर मोगाच्या भावा भयणी आनी खंयचे मंदिर देवान रावचे मंदिर ना देवाक स्तुती करचे मंदिर आसा हे मंदिर देवाक आमी स्तुती करूंक ताका आराधना करून ताका आयकूंक पूण देवान रावचे मंदिर आमची कूड जावन आसा आमचे एक काळजान तरवता काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये जेजू तूं ये रावोंक जेजू तूं ये केदार तो राव घेता आमी पवित्र जाताना आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार आमचे सगळे खोटेपण वायट मोसोर हगे द्वेष हे कितें आसा पळय सगळें सांडून एक नितळ मन नितळ चिंताप नितळ भोगाप घेवन कशें कालच्या दिसा पळय म्हज्या जिवितान घडलें घडीत आज नितळ मन जाताना देवाचें उतर सगळें तुज्या मुखार प्रत्यक्ष जातलें देवाच्यो भाशण तुका उडासा घेतल्यो देवाची भाशण तुजे ताव त्या आत्मेच्या रुपान सत्यान बरोवन तुजें जिवीत नवें जातलें मोगाच्या भावा भयणीनो देखून खंय आसा कोण तें मंदिर रेव्हेलेशन चॅप्टर 21:3 ऐका उगडापण अवस्वर 20:3 वळ 20:1 वास आनी सिंहासना कुशीतावन येतलो एक ओरताळो हे परी म्हणालो आता पुणी मनशा मध्ये देवाचे बिडार जाले पळय आता म्हणी मनशा मध्ये बिडार जाले म्हळ्यार कशें देवाचें बिडार कशें जालें जर तूं जे थंय आसलें मन नितळ मन म्हजें नितळ कर
चिंताक मोजे निर्मळ कर, मन मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे हे मन नितळ जाताना, चिंता नितळ जाता, काळीज निर्मळ जाताना जो असा तोच म्हणलो, आधी आसलो आता असो फुडें येवचो तो सर्वच परतो स्वामी तुझ्या काळजांत वस्ती करतलो, तुझ्या काळजांत तो बिडार करतलो, तुझ्या कुडीन तो बिडार करतलो. तो राखोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो, तो राखोन आसा. हो म्हजो पूत, हे म्हजे भुरगें जेजूक दुवनांत, देवाक दुवनांत सगळीं भुरगीं आमी, ही म्हजी भुरगीं राखोन केदाळे ते देव राखोन आसा. कोण तो जेजू राखोन आसा. रेव्हेलेशन 3:20 तो राखोन आसा. ऐका रेव्हेलेशन उगडापण अवस्वर 3:20 राखोन आसा, दारार बडोवन, काळजाच्या दारार बडोवन. आनी खंयचें दार ताका नाका, तुज्या काळजाचें दार ताका जाय. हे काळजाचें दार, हे काळीज नितळ कर. ह्या फुडा संवसार नाका, संवसाराचें धन दिरवें आस्त बदीक, संवसाराची कुशलकाय नाका मोगाच्या भावा भयणीनो. कान उडया तें सगळें नाका. सोम्याक दारा, जेजूक दारा. वास पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. ऐकलें गी? परत ऐकूया. पळय दारार बडोवन खंयचें दार? थंय दिव्या आमच्या घराचें नांव आसा, तें घराचें दार न्ही. आतां तुमच्या घराक बरीं बरीं नांवां दिल्यां जावं पुरो. हांवें तें वयर बरयलां. जेजू जावन आसा दार. मुखार येतना घालां जेजूचो दार. आमी भितर येताना उडासा घेता, जेजू तुज्या घरा भितर हांव येता. जर जेजू म्हज्या भितर आसा, हांव येताना तें दार कोणाचें? जेजू जावन आसा दार. थंय मुखार एक जेजूची पिंतूर आसा, जिवान पिंतूर दाराच्या मुखल्या घालां. ती एक हिंदुवांची, तिका खान आयकना तिका बिरमत. कितली बॉम्ब मारल्यार बुटल्यार तिका आयकना. हांवें बॉम्ब मारला थंय आयकता, वयर पुनर्वरीस कराड आयकता. तितलो जोर आवाज करीचे पडटा जाल्यार करता हांव. ती येता म्हणटा स्वामी येसू देव रे म्हणून ती नमस्कार करता. जाल्यार की जेजूक ती वळखली की ना? जेजूक ती वळखता. तिका सत कळीत जाल्यार ती म्हणटा स्वामी येसू देव रे. हांगा कितें म्हणटा? वास परत वास. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. हांगा हांव उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून. म्हजो ताळो काय आयका. जेजूचो ताळो आनी खंयच्या सेवकाचो ताळो नाका. पुरो येदोळ म्हणसर आयकलाय पुरो, आनी आयकूंक वचना नाका. आनी आयकताय जाल्यार काल जेजूचो ताळो आयक. त्या शिकोवण्यांत पाद्र्याबान त्या दाळा अशें टेबल, अशें सगळ्या टेबलार आसा पाद्र्याब. जाणां कितें पडल्या ती शिकोवण सोम्याची वडवीक सगळ्या टेबलार म्हाका वळखता पळोवना सुरू असो दिसता. आजूय तसोच आसा. आनी ताळो फुटोन म्हणल्यार बॉम्बार नासा. तुमी म्हाकाय सेवाकांक आयका नाकात, जेजूचो ताळो आयका. मॅथ्यू 17:5. एक प्रकाशीत कुपान तांचेर दंपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगासो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. आनी कोणी ताका मानवना, तो मानवला. जेजू बापाक मानवला. जेजूचो ताळो आयका. तें अशें पाद्र्याब थंयसर सांगतना म्हाका कशें काळीज बरोड आयलें. अशें म्हाका काळीज भरलें न्ही. इतलें त्या वेळार बॉम्बार सांगता तुमी कोणाक आयकोंक वचनाका. कोणें मागला तो ताका सांगता मागीर ओ कोणाच्या नांवान मागलें तुवें, कोणाच्या नांवान तुका बरें जालें. सेवाकाक दाखयता. आनी एक सेवाक न्ही, तो सेवाक ताच्या नांवान ताणें बरें केलें. थोंट्या कोणें बरें केलें? पावल कोणा सांगता? कोणाचें नांव सांगता? जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी मागता. कोणाच्या नांवान? जेजूच्या नांवान. आनी आमी मागोन आमकां उपकार मेळटा. ओ स्टॅनीन मागलें, ताणें ना मागच्या भावा भयणीनो. म्हज्या मागण्यांनी हांवें म्हज्या जेजू लागीं मागलां. जेजून तुका आनी म्हाका बरें केलां. जेजून तुका आनी म्हाका बरें केलां. बरो केल्लो केदाळय सोम्याच्या पांयान ताळ आसा. सगळ्या काळजान सत्तेन मनान कोण बरो जाता तो जेजूच्या पांयान रावता. जावं पुरो तुका कितें आयकूंक मेळोंक की पुरो जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो धैर्य साणी नाका. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो. हें तूं खंडीत जाणा जा.
सोम्यासो पाटलाव केल्ल्यांक सोम्यासो सोमी म्हणटा म्हजें तुमी म्हूण आसा जाल्यार म्हाका ह्या संवसारान म्हजो द्वेश केला देखून तुमी म्हजें म्हणल्या खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता. संतोष पावा. कितली संतोषाची खंत आमी गायली आज मू पळया न्ही की वो संतोष जर द्वेश तुका आसा जाल्यार जेजूच्या पांयां येताना द्वेश आसा मोगाच्या देखून द्वेश आसा म्हणटा असो द्वेश करचो की दुस्मान असो मोकार त्या वेळार दिंबेर पडून ताच्या खातीर माग हांव मागता. कोणी म्हाका नकलां करतात वो 7 दिवशी मागण्यांत असो आसा वो धरणीत हांव एकत्र ताका वो कुडयेंत मेसेज सरकार येता कोणी तुका म्हळ्यार तुका आमेन म्हणचें हांवें तक्षण आमेन म्हणा. एका भावान म्हाका म्हळ्यार तूं ओ पावस म्हणटा तूं हांगा अशें अशें सदां मागण्याचा मोरी मगदलेन कोणाच्या पांयांत रावली 25 जण प्रद्वारादर सांपडलेली मोरी मगदलेन कोणाच्या पांयांत रावली मोगाच्या भावा भयणीनो. आज हें धैर्य हांवें घेतलां. प्रद्वारादरन व्यभिचार करन आदारलो दावीद कोणा सवे रावलो सोम्याच्या मंदिरांत रावलो. आज मनीस तुका जावं पुरो पूण तूं जेतावन एक व्हड परजाक व्हरतलो. तूं पातकी जाल्यार पाताक सांडून आयल्यार तूं जेता नवी कार्य हांव करतलो. आज हें आसूं दी वो विश्वास आसूं दी. न्हय बियान सोम्याची सेवा कोणी कितें सांगता म्हणून न्हय काळजाच्या बोगलांनी आसूं दी. तुजो म्हजो जेजू म्हाका बरें केलां ह्या फुडा करतलो न्ही केलां देखून एवढं मागलें राती मागून आसलो सोम्या ह्या सेवका मुखांत उगडा पें कर तुज्या नांवान फर्मावन दी. भायर गेलो लोक पुरो हांगा येवन हॉलां भरून भायर वचून दी. जरा उक्ते जावन दी एसी नाका खंयचें नाका मागीर बेगीन सुद्दां ओपन जावन दी. कित्याक आमकां पळया न्ही मनीस सुमार नकलां केल्ली हांवें आयकलां. ह्या पाद्र्या आत्म्याचें बरेंपण मात म्हणटा कुडीचें बरेंपण कित्याक जायना उरलें कितें करतात कालच्या दिसा जेजूच्या नांवान बरें जालां की ना. हांव बरो जाला तुमी जालां जाल्यार म्हाका कळना हांव म्हज्या जेजू म्हाका बरो जाला देखून आज गणगणीत जावन म्हजो ताळो सुटला म्हजी कूड उल्लासता म्हज्या पेंकाट दूख रावला चिंतना म्हजी बदल्यान आज म्हज्या सोम्यान दिल्लें म्हाका मागण्याचो फळ जावन मोगाच्या भावा भयणीनो. दारवटे उक्ते जातले खोडे तुटोवन पडटले दारां उक्तीं जातले सगळे भायर वेतले म्हळ्यार संवसाराक न्ही सोम्याच्या पांयां तळा आसतले सदां काळ. आज म्हजें सूख म्हजो कुटुंबाचो संतोष सोम्या मोगाच्या भावा भयणी हांव सांगता न्ही वर्णूक असाध्य तो वो संतोष आज आमच्या कुटुंबांत आमी भोगून आसा. पळया न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो देखून धांवून येया तुमी आयकोंक येया तुमी जिवीत दिवचें तें देवाचें उतर जाणा जाया तुमी स्विकार करा तुमी सडवण दिता तें त्यात सताचे सडवण दिवचें उतर. आतां ही सडवण कोण तुका म्हाका दिता. तुजें काळीज तो नवें करतलो एक नवो आत्मो तो तुजे भितर घालतलो. तुज्या काळजाचें पात्राचें काळीज खोटें काळीज मेळें काळीज बुरशें चिंतपाचें काळीज कसलेंय काळीज आसलें मन आसलें तो काडटलो आनी एक मासाचें म्हजें काळीज हांव तुमकां दितलो. एजेकियल 35:25-26 आयका मोगाच्या भावा भयणीनो. एजेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत सर्वेस्पर ताच्या मुखांत उलयला यंत उतर जेजू आज पळया ताच्या विंचून काडल्या सेवका मुखांत उलयता आनी स्विकार करतल्यांक तें बरें करता. एजेकियल सो बूक आवर स्वरे 30 आनी 36:25-26 नितळ उदक हांव तुमचे शिंवरतलो आनी तुमी नितळ जातले. उदक पळोवंक सांगात उदक न्ही उतर आमी आतां आयकलें मू खंयचें तें सडवण दिता तें सताचें उतर. सुरू आमी आयकलां वय मू सुरू आयकलें खंयचें देवाचें उतर सताचें उतर जॉन 1:1-2 आनी तें 14 आतां वाचचें नाका आमी आयकलें वय मू तें सताचें उतर कितें करतलो. हांव तुमकां तुमच्या सगळ्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींच्या अशुद्धपणांतली नितळ करतलो. हांव करतलो म्हणटा करतलो म्हणांक ना सरस्परान करतलो म्हूण सांगलें हांव करतलोच. म्हाका कितें असाध्य गी काल आमी आयकलां म्हाका कितें असाध्य गी कित्याक तुका म्हाका असाध्य. हांव केदाळ चिंतलो सोरो सोडूंक म्हाका कांयच असाध्य न्ही. पळय सैतानी कसलो हुशार आसा तुका खंय पळय तो व्हरूंक पळयता थंयच पळयता पूण तुवें त्या सोम्याचेर विश्वास दवरल्यार सोम्या म्हाका असाध्य वय पूण तुका सर्व संगती साध आनी वास एक नवें काळीज आतां नवें काळीज भायर हॉस्पिटलांत पयशे कितें नाकात. तुजें आसलें तें काळजांतलें मेळ्ळें तो काडटलो तुजें मन नितळ करतलो तुका पवित्रपणान भरतलो. तुजे थंय ताणें रावच्या खातीर तो दारार पडोवन तुका राखून रावतलो. येतलो हांव येतलो रावतलो
सांगात दितलो वितांचे बेसावानी वर्ते खरतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवीत तुमचे बेसावानी तुमच्या सांगात म्हजें काही करना तो म्हजेंय करता पयलें म्हजें करता मागीर तुमकां करता सगळ्यांक करता ताच्या पांयात रायिल्ल्यां कांय सुणें येया तुमी सोमेस्त कश्टा तेल्यान वजन वयतलो न्ही हांव तुमकां विशय म्हणल्यार हें मेळ्ळें काळीज काडटलो आनी ताचें एक बरें काळीज नितळ काळीज मोवाळ काळीज हांव तुमकां दितलो आनी मुखार आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो मात्र न्ही एक नवो आत्मो पयलो आत्मो न्ही सावला ते आसलो आत्मो न्ही दाविदा थंय तो आत्मो सदांच ताचेर रावलो खंयचो पवित्र आत्मो बापाचो आत्मो पुताचो पवित्र आत्मो तो आत्मो सदांच ताचेर ते रावलो वय म्हूण आनी जेन्ना तो पवित्र आत्मो ताचेर ते रावलो ताका कांय वायट जालें गी बाण सोडले ताका लागले गी तुका कोणी बाण सोडटा जाल्यार बाण तुका लागचे नात आमी मागण्या विनोणी म्हणटा हांगा म्हणटा ओ तो म्हाका दुस्मान वो म्हाका दुस्मान तो कोण कितेंच करूं शकना एक उडास दवरा देखून मागा तांचे खातीर दुस्मान काही नाका मागा आनी वास तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटलो आनी तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो बरें ना गे आमकां मासाचें काळीज दिता ना पळय केदाळे भाव आंध्र सांगतालें की त्या भावाक हांव अशें नासलो एक रानडुकाचें मास खावंक म्हाका काही मेळटा तितलो फोन आयलें एक भाव पाय ताडलो वळे असो तर पाय वाडटा जाल्यार ताच्या लागीं म्हळ्यार कितल्या वर्त्या मापान तो पवित्र दिना जायत आनी पवित्र तुका एक पटीन दिलो जाल्यार मागीर तूं संवसाराचो गुलाम जातलो गी संवसार तुका जाय गी म्हाका तुमी सांगा पयलें कोणी सांगले या रे आतां या रे कशें जो आनी कशें धांवले हांव येता मासले बगो आमी येता रे या रे म्हणून जावन जाल्यार म्हणटाले की ना म्हणलें की ना आमी तशें वता या रे म्हळ्यार खंय या रे आतां तुमी या रे म्हळ्यार तुमी वसा रे हांव येना रे म्हाका जेजू आसा जेजूच्या पांयदार बसूंक जाय रे तुमी वसा रे म्हणटो आज कशें मन बदललें कोणें बदलिलें हा सोम्यात लागीं बसू रडी गळगड्या रड दावीद कसो रडलो मगाच्या भावा बिणो रडल्या वरवीं ताका एक नवें काळीज मेळ्ळें कीर्तन 50 आनी 1:10 रडल्या वरवीं पळय कसो तो एक पळयतो ताका एक नवें काळीज दिता पळय सरस्पर ऐका एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो थीर सोण वसना तसलो दावीदातय सदांकाळ रावलो तो आत्मो सावलाक सण गेलो एक दुश्ट आत्मो गेलो आनी आमचे ते आसलो दुश्ट आत्मो आमकां सण गेलो आनी देवाचो पवित्र आत्मो ताणें बसयल्लो पवित्र आत्मो आमचे थंय सदांच काडटलो हो आत्मो हो देव मोगाच्या भावा बिणो तुजे थंय म्हजे थंय आज वस्ती करूंक आसा आनी हो वस्ती करी जाल्यार तुजे थंय आसले वायट भायर वचचे ना तर रावना देखून पळया न्ही की दावीद कितें म्हणटा पळया आनी एक वळ आयकुया न्ही उत्पत्तीन पळया उत्पत्ती 8:20 आनी 1 आयकुया आमी जेनेसीस चॅप्टर 8:20-21 पळया कितें म्हणल्यार भुरग्यापणांत आमचें काळीज खोटें म्हूण कोण जाणा सर्वेस्पर जाणा तोच जाणा पूण आमचें खोटें काळीज काडूंक तोच जाणा पळया आयका उपरांत नोयेन सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली आनी शुद्ध मनजाती आनी सुकण्यां मदले विंचून तांची होम बली वेदेचेर अर्पिली सर्वेस्परान तिजो स्वादीक परमळ घेतलो आनी आपणा इतलाक तो म्हणालो मनशांक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून केदींच शिराप घालचो ना कित्याक भुरगेपणांत हांवच मनशाचें काळीज खोटें पळय भुरग्यापणांत हांव तो मनशाचें काळीज खोटें आनी आमी जल्मतना आवयच्या गर्भांत आमी खोटेच वय न्ही पूण जावं परत त्या भुरग्यान कितेंय वायट करूं ना पूण आवयन केलां गिना बापायन केलां गिना पुर्वजान केलां गिना वायट त्या वायटाचो प्रभाव ताचेर आसा गिना हांगा डिलिव्हरन्सान जावन ती आमकां इनर लिंगांत समा कळटा इनर लिंगांत सारकें कळटा कितें आवय बगता खंयच्या घडये द्रवा रुपार आमी आवयच्या कुशव्या घेता त्या घडयेंत कितें सगळें जाता ताचो सगळो परिणाम त्या भुरग्याक पडटा वय म्हूण हें दावीद जाणा कीर्तन 50 आनी 1:5 आयका हें दावीद जाणा पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भे सांबावली पळय तो जाणा बरो जाणा मोगाच्या भावा बिणो देखून आमी एका काळार अशुद्ध मनशा बरी आशिल्ल्या जावं पुरो आमी आतां अशुद्ध आसल्या रे एका काळ अशुद्ध आशिल्ल्या पूण आनी सदां काळ आमी अशुद्ध रावंक आसा की देवाचें उतर आमकां शुद्ध करता वय मू इजाया 64:4-5 आयकुया इजायाचो बूक अवस्वर 60 आनी 4 वळो
4 आणि 5. प्रामाणिकपणान जिवंक संतोषतल्यांक आनी तुज्या वाटांनी चलतल्यांक तूं भेटोवंक येताय. वय तूं आमचे रागार जालोय, कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केले. आमी ताचे विरोध पाताक करतना तो रागार जाता. कोण रागार जाता? सर्वेस्पर समीर रागार जाता. आमी पाताक करतना तो रागार जाता. जायतो काळ आमी तुजेर उपराटोवन आसल्या. जायतो काळ आमी तुजेर उपराटोवन आसल्या. आमी सगळी अशुद्ध मनशां परी आमी सगळी अशुद्ध मनशां बरी जाल्या. सगळे आमचे प्रामाणिकपण मेळ्या वस्त्र भाशेन आसा. आयकलें गी कशें आसा पाना भाशेन आमी सगळी बावताव. आमी बावताव आनी वाऱ्या परी आमचे अपराध आमकां लोटून व्हरता. हे अपराध आसल्यार हे वायट आसल्यार आमकां कितें करता? आमी भोंवताव, आमकां लोटून व्हरता. पूण आमी हे सांडल्यार सडल्यार त्या पळय तुमच्या सक्तीन बसतना आमी कितें बरी जाता? उल्लास देखून एफेज 2:10 आमी हे सगळें सांडून कित्याक बरे आदारीचे आमी बरे आदार त्या सोम्या समेत जियेचे म्हण आमकां आसला. एफेजियन 2:10. वय आमी देवाच्याच हाताचें काम क्रिस्त जेजो थंय आमी बरे आदार जियेजे म्हूण सुरय थावनस येवजेला प्रमाणे ताणें आमकां रचल्या. आमकां कित्याक रचला? आमी बरे आदार जियेचे. आमी बरे आदारल्या वरवीं आमी त्या सोम्या समेत जियोंक शकता. जर बरे आमी आदारिना त्या समस्या जियोंक शकना. देखून बरे आदारच्या खातीर बेरे आमी सोडी जाय. वय कितें बेरे म्हळ्यार कितें? देवाक मानवना तें आमी सोडी जाय, सांडी जाय. आनी सांडटाना देव तुजे थंय वस्ती जाता. वय रोमन 5:18 रोमाकारांक बरोवन सांगपाक सांगता. आवस परे 5:18. जर जशें एक मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तेचे फर्मण फावो जाले, तशे अनेक मनशाचे नेतीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. ही सुटका कोणे हाडून कोण हाडून आमकां? जेजू हाडून आयलो ही सुटका. आनी कोणूच आमकां सुटका दिवंक शकना. जेजू आयलोच तुका आनी म्हाका सगळ्या मनशा कुळाक सुटका दिवंक. कोण ताचे उतर स्विकार करता ताका सुटका. कोण स्विकार करिना पाद्री सांगता न्ही ताका गुडखा. गुडखा म्हळ्यार कितें तें पयलें सांगलां न्ही. तुमकां सारकें गोत आसा. म्हळ्यार कोण जेजूचें उतर स्विकार करता आनी हांव सोम्या हांव एक फातकी या फुडें हांव पाताक आदारिना सोम्या म्हाका तुजी कृपा दी पुरो. सांपावलो सांगता न्ही सांपावलो सांगतना अळे म्हाका एक खांटो दोस्ता वो खांटो खाड म्हूण तुज्याला कितले गे परत मागता. पूण तो खांटो तूं खाडी नाय सोम्या. सोम्या कितें म्हणटा? तो खांटो थंय कुसों दी नाल्यार तुका कळचें ना. मागीर तुका बरो जाल्यार मागीर तूं इल्लोसो उसांबळ जशी. देखून म्हजी कृपा आसा न्ही ती तुका पुरो. आजच्या वर्ते जाय गे आमकां कृपा आसतना तो खांट्याची दूख तुका कळटाय ना. पू बरोवन दी कालें जावन दी. देखून मोगाच्या बाबा बीन देखून बऱ्या पळय कोण प्रामाणीकपण आसा ताका देवाची गरज ना. कित्याक तो देव ताचें हें आसा वय प्रामाणीकपण आसा ताका देवाची गरज ना. कोण देवाचें उतर आयकूंक येता? कोण प्रामाणीकपणान ना, कोणाक इल्ली आनीक ताची कृपा जाय, देवाचो आदार जाय. तशें जाल्यार मात्र आयकुया जाणव्याच्या पुस्तकांत आवसर 5:15-16 पळया थंयसर आयका. विजडम चॅप्टर 5:15-16. पूण प्रामाणीक मनशा सासणाक जे येतात. सासणा पळय प्रामाणीक मनीस तो सासणाक जी येता तांचे इनाम सरस्परा कडेन आसा. पळय तांचे इनाम सरस्परा ऑलरेडी आसा. वय ताणें कांय बदलची ऑलरेडी तो बदलला. तो प्रामाणीकपण आसा. आनी मुखार आनी मोहनात तांची जतनाय घेता. कितें म्हणे? मोहनात पळय ताची जतनाय घेता. प्रामाणीक मनशाची जतनाय कोण घेता? तर हांवें आनी तुवें प्रामाणीक जायजे की नाका. जेन्ना आमी प्रामाणीक जाता पळय त्या दाळा आमची तो जतन घेता. त्या दाळा पडलेल्याक तो उठोवप उखलता, बागवल्ल्याक नीट उब्या करता. वय आनी तूं ताच्या नांवान कालतो जावन तुजें पाताक सांडून मेळ्या सांडून सर्वस्पर लागीं मागतना तो सर्गींच्या राजार थंय ताण तुजें मागणें तो आयकता आनी तुजें मागणें कुपा तोपता आनी तुका तो नवो करता. तुका बक्षिता, तुका सोडवण बसयता मात न्ही सोडवण दिता. अशें मोगाचें जाली कितें 16. देखून तांकां सरस्पराच्या हातांतले वैभवाचे राज मेळटले. व्हडल्या वैभवाचे राज तांकां मेळटले. आतां हे वैभवाचे राज नितीवंतपण भाग्यवंतपण आल्यांक मात्र गी पुरो गी उरल्यांक जाय जे म्हणजे आयलो ह्या संवसाराक. हो ताणी आपणायचे, ताणी म्हजो ताळो आयकत जाय. म्हजो ताळो आयकत जाल्यार खंडीत ती बचाव जातली. वय कुर्सार दोग आशिल्ले एकल्यान सोम्याचो ताळो आयकलो आनी एकलो आयकलोय. पेद्रून सोम्याचो ताळो आयकलो बचाव जालो की ना. जुदास आयकलोय बचाव जावना. हांगाच आसा आमकां सत.
आजच्या वरते सत नाका अंगास असा सौम्याक ऐकून तुझी बदलताय त्या महानात सरशी तू पावतलोय देखून मगाच्या बाबा बिनो एम्मावसाच्या वाटेर शिसा भितरले दोग जण सोलोवन वेताना अशें उलोवन वेता जेजू तांच्या मध्यंतरात तांकां वळख मेळना वय मू तांकां ती वळखूच मेळना ह्या जेजू विशयान ते उलोवन येतात अशें म्हणटा म्हणटा मुखार वेता येताना जेजू म्हणटा तुमी कोणा विशयान उलयतात तुका कळीत ना गी तूं एकलो न्हवस्त गे परगांवी गी तूं हांगा कितें गजल न्हय ताका ताणी धरलो मारलो ताका पणान दवरलो अशें पुरा सांगून ते वचोन आसात पळया मगाच्या बाबा बिनो लोकाच्या सुपवर्तमान नांवासोर 20 आणि 4 आतां आमी आयकुया पळया 20 आणि 20 आणि 1 पळया जेजू थंय कितें सांगता पळया आमच्या प्रधान याजकांनी आणि अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचे फर्माण दिवच्याक दंड दिलो आणि ताका कुर्सायलो पूण इस्रायल परजेन सोडवण हाडतलो तो होस्स म्हणून आमी बरवसून आसल्यो तांणी कोणाचेर बरोवसो दवरलो तांचो बरोवस आसलो वस्त सोबीत आमकां सोडून हाडून येतलो तांणी सोडून हाडली की ना ती सोडवण मगाच्या भावान देखून हर एक राणी सोडवण जोडूंक आसा मार्काच्या शुभवर्तमानांत अवश्य 10:40 आणि 5 वळ आमी आयकुया मार्क 10:45 पळया कोण हाडत आमकां सोडवण मनशापोती हेरांनी आपणाचे साखरे करे जाय म्हूण येवना बगार आपणेच हेरांचे सेवा साखरे करे जाय म्हूण आनी समेस्त तांचे सोडवणे पासत आपणाचो जीवच दी जाय म्हूण आयला कोणा खातीर आयला खाली भाग्यवंता खातीर गी म्हजे खातीर गी तुजे खातीर गी समेस्त खातीर देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक भागार ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक जॉन 3:6 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपन दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक बगर ताका साश्टीक जिवीत मेळच्याक देखून जेजू म्हणटा हांव आयलां पातकी जिणी बदला आनी सोडवण जिवीत जोडा म्हूण सांगूंक आयला म्हणटा पळया लोकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 5:30 आणि 1 30 आणि 2 लूक 5:31-32 ऐका तवळ जेजून तांकां जाप दिली भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना भलायकी असलेल्यांक वैजाची गरज ना कित्याक उडा आयकलां भाग्यवंतांक नितीवंतपण जोडलेल्यांक गरज ना कित्याक ते ऑलरेडी सरस्वराच्या महिमेत आसात आतां ही महिमा हांवें तुवें जोडच्या खातीर आमी जोडच्या खातीर जर आज आमकां हें सत कळीत ना मनीस भायल्या रितीन जियेता जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक हें उतर हांगा असल्या मात आमकां सांगता आमी भायर सांगूंक आमी सांगना पूण हांगा सत तुमकां सांगता जर बायल्याच रितीन तुम्ही बसतात तुम्ही बायल्यानंत वेतेल्यात पूण आत्म्याच्या रितीन तुम्ही असतात आत्म्यानच उरतेल्यात त्या आत्म्याक मरण ना तुका फाल्यां कितें घडतलें हो हांव मरतलो गी उरतलो तुका मरणच ना आत्म्याक मरण आसाय सोम्या सवे रावल्याक मरणाची खंत आसाय तूं एक सुरो म्हूण तुका बगताय तुज्या घरांत तूं एक सुरो म्हूण तुका बगताय ती बायल म्हाका हांव एक सुरो म्हाका हांगा हांव काय थंय वचोंक आयलाय हांव कोणाच्या घरा वचोंक आयलाय कोण सोम्या सवे आसात तांच्या सांगात फालो जिरी येता हांव तांच्या सांगात आसा कित्याक आसा हें सत आज म्हाका कळ्ळी जालां संवसार तुका शांती समाधान दिवंक शकना ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेला म्हणटा जेजू जैत वेल्ल्या थंय ही जैत ताची सुडका त्या सोम्यान आमकां दिल्या मोगाच्या भावा आनी भयणी आनी मुखार जाली न्ही भलायकी असलेल्या वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तां हा देखून पिडेस्तां गरज आसा पिडेस्त मा धाकटे शिकता वय मू सिंपल आसा पिडेस्त केन्ना हांव हुशार नासलो हांव धाकटे शिकलो आतां हांव हुशार आसा भलायकी बरी आहा हांव धाकटे येताय कित्याक वचना त्याच प्रमाणे आज जेजू थंय तुका भलायकी मेळ्ळ्या तूं जेजू थंयच रावताय मागीर तुका जेजूक सोडून तूं भायर वचनाय खंय वचची गरज ना आमी एके फावटी फटवूं पडटा न्ही मनीस कसो फटवूं पडटा पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातल्या वरवीं वय म्हूण मनीस बायल्या रीत आदारतना जर तूं ह्या आत्मीक संगतीन तूं भितर आयलाय संवसाराक तुवें फाट केलाय संवसार तुका कितेंच दिवंक शकना हें साश्टीक जिवीत केवळ जेजू थंय आसा कित्याक मरयेन ह्या संवसारांत आयिल्ल्या हर एका मनशांनी मनीस जाल्ल्यांनी जोडुल्लें जिवीत त्या सोम्यातान मोगाच्या भावा आनी भयणी कुर्साच्या मळी मोरी सीस सगळे दिंबेर आसात गिना आनी उपरांत सगळीं सांगात्या म्हणून ती मागतात गिना खंय म्हणून पळयलां गे मरयेन हात अशें केल्ले ह्या सांतांनी हात केल्ले सगळ्यांचे हात जोडल्यात कित्याक आमी सगळे मनीस आमी सगळे मागोंकूच फावो
त्या सोम्या लागीं देखून मोगाच्या भाव वो संतोष तुका केदाळ मेळटा, वो आनंद तुका केदाळ मेळटा. संवसारांत तांदून आसा जाल्यार तुका ये ती संतोष. दोन आज थंय ये, आज हांगा ये कितली काजाराची इन्विटेशन घरा पडला म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार सुमार वोटाची कितली पडल्या म्हाका कळीतच जायना, कित्याक हांव हांगाच आसा. आनी देखून एक वेळ म्हज्या मतीन चिंतचें म्हणजे सोम्या आनी इल्लो वेळ म्हाका वाडय सोम्या, इल्लो वेळ वाडय. तुमकां मसोर जावं पुरो आतां थोड्यांक म्हजे विरोध आसले जावं दी, पूण सोम्याक मसो सोम्याक संतोष पावता. स्वामी संतोष पावता. म्हजो भुरगो म्हज्या सांगात राव कशी व्हरता न्ही त्या दाळा तुका संतोष. किर्तन 70 वोळ 4 वास. श्याम 17:4 किर्तन 70 आनी वोळ 4 वास. कसलो संतोष पळय. देखून हांव तुमकां सांगता, मरी एक मागदलेनाक मरी एक आनी सिसांक जेजू सांगाता त्या दर्यांत गेल्ल्या वेळार तांकां समाधान नातलें मोगाच्या भावा भयणीनो. जेन्ना शीस आनी पुरा थंयसर दारां बंद करून बसोन आसले तांकां खंतीत आसले, जेन्ना जेजू तांचे भितर मदें आयलो आनी ते संतोशान भरले. दर्यार सोळेतान तांणी चिंतलें मेल्ले आयले म्हूण, पूण जेजू लागीं येताना दर्यो शांत जालो आनी ते संतोशान भरले. जेजू तुजे थंय येता आसतना तूं संतोष भरताय. वासू कसलो संतोष पळय. तुका स्वता त्या सगळ्यांक आनंद आनी संतोष मेळो. आयकलें गी दावीद राय कित्याक हें उतर सांगता. तुका स्वता देखून हांवें सोदलें म्हज्या जेजूक आनी स्वतान आमकां मेळ्ळें. कोण मेळ्ळो? जेजू मेळ्ळो. वय आमकां वास. तुज्या तारणाचो मोग करता ती सदांच म्हणूंक फावो देव व्हरतो. कोण व्हरतो? परत सगळी वळ वास. तुका स्वता त्या सगळ्यांक आनंद आनी संतोष मेळो. तुज्या तारणाचो मोग करता ती सदांच म्हणूंक फावो. तुज्या तारणाचो मोग करता ते कोण दिवंक शकता तारण? जेजू. तारण तर आमी मोग कोण असो करीत जाय. जेजूचो मोग. जेजू म्हळा जाणें म्हजो मोग केला ताणें म्हज्या बापाचो मोग केला. जो म्हाका आयकता तो म्हज्या बापाक आयकता. जो म्हज्या सांगाता बसता तो म्हज्या बापा सांगाता बसता. जो म्हज्या लागीं उलयता तो बापा लागीं उलयता. जें तूं सोम्या सवें करताय तें सगळें बापा सवें. आनी बाप आनी हांव दोगी तुमचे सांगात रावतल्या. पळय मो पळयतात मा सागिना सांगाता सागिना बाप पूत पळयतात मो. केदो व्हरतो देव आमचो, केदो व्हरतो देव आमचो, केदो व्हरतो देव आमचो, केदो व्हरतो देव आमचो. कितलो व्हरतो जेजू मोजो, कितलो व्हरतो जेजू मोजो, कितलो व्हरतो जेजू मोजो, कितलो व्हरतो जेजू मोजो. केदो व्हरतो पवित्र आत्मो, केदो व्हरतो पवित्र आत्मो, केदो व्हरतो पवित्र आत्मो, केदो व्हरतो पवित्र. आजच्या वर्तीन भाग आसा. खंय मेळत? खंयच्या सभेन तुमकां मेळत, खंयच्या इगर्जीन मेळत, या खंयच्या जाग्यार तुमकां मेळत. खंय मेळत मोगाच्या भावा म्हणून. जेजूकच मान महिमा पदवी सासणाच्या सासणाक. वय मू किर्तन 70 आनी 5. आतां एक किर्तन दिता मुकली वळवास. पूण हांव दुबळो आनी दळदेरो देवा कसो तो खालतो जाता पळय. हांव इतलो तो पळय फाताक सांडला सगळ्यांक जाल्यारय म्हजें फाताक म्हज्या दोळ्या मुखार सदांच आसा म्हूण तो वळखून घेता. वय मू असलें फाताक केल्ल्या दाविदाचें नांव ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां. हर एका दिसा हर एका जाग्यार ह्या दाविदाचें नांव उसारतात मोगाच्या भावा भयण. भाग्यवंत गितो फळ्यांनी गी कसो ताणें जिणी बदलली मोगाच्या भावा आनी भयणी. आज आमकां कळीत जाय वास. देवा देवा म्हजेशी येवंक तुर्त कर. सर्वेस्परा तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो आदार आनी सोडवंदार आनी म्हजो सोडवणदार. कळाव करिनाका, कळाव करिनाका. पळय न्ही की तूं म्हजो आदार, तूं म्हजो सोडवणदार. कोण तूं? म्हाका कोणें सोडयलां? आज हो विश्वास तुका आसूंक जाय. म्हाका ताणें सोडयलां, थंय गेलो, म्हजी इतली लांब वात हांवें थंय फेटयल्ली, काय जावना. त्या भयणीन म्हाका दोळ्यान दुकां आयिल्ली, हांवें कितले भेटयली. म्हजी माय आपण व्हरताली ल्हान आसतना. म्हजो भुरगो एक म्हजो पूत एक फादरा म्हणी जावं दी म्हूण तेंय भाग मेळोना. मागीर लास्ट हांवें चिंतलें म्हजो पूत म्हणी फादरा जावन दी, तेंय भाग मेळो. गेल्लो म्हाका सेमिनरी गेल्लो 5 वर्सां आशिल्लो, तेंय भाग मेळोना. लास्टाक भाग म्हाका पावो जाल्या एका फातक्याक कोणशान पडल्ल्याक घाण पडल्ल्या म्हाका. तिरस्कार कोणाकच नाका एका काळार.
पूण जेजूक हांव जाय जालो तुमी सगळीं जेजूक जाय जाल्ली मोगाच्या भावा भयणीनो आमी चिंतावणी हो हांवें एक पातक केला दोस्ता म्हाका दावीद कितें म्हणटा हें फातक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा वळखून आसा तो मागीर फातक करता गी ताची ती खांतवणी वयमू आज अशें आमी हे म्हज्या जेजू म्हजो आदार जेजू म्हजो सडवणदार कोण त्या पर्वतार चडत मोगाच्या भावा आनी भयणी किर्तन 20 आनी 4 वळू 3 आनी 5 आमी 3 ते 5 आमी आयकुया श्याम चॅप्टर 24 3-5 कोण त्या पर्वतार चडत म्हणटा पळय सर्वेस्पराच्या पर्वतार चडूंक कोण सकत ताच्या पवित्र स्थानार उबो रावूंक कोण सकत नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो नितळ हात निर्मळ ऐकलें गी नितळ हात ना काळे हात बैल्यान धुल्या जाता एक म्हण ऐकूया जेरेमिया 2:22 एक पुढे का आमचे बैल्यान रिंगो घाला साबू घाला या आतां बरा कॅमिकल आयला अशें कॅमिकल की पोर म्हाका ग्लास फुटलो बुद्यार फुटलो फुटून नासलो ताका इल्लेशें कांय घाल्या अशें घाल्लें त्या ग्लासाच्या कुडक्या म्हज्या बोट हांगा सांपडलें म्हाका हांगा येवंक जाय ग्लास काडूंक जाय ना हांव आतां खालें जालें पळय पळय तो तांबडे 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 ताका चिडको रावलें तें फेविकॉल हें घालें तें फास्ट क्रीम घालें म्हणटा गम वय तें घालें रावलें चिडकलें आतां हें काडूं मागीर जाता मागीर तें गश्टिलें मागीर भायर वचून फातरां गश्टिलें खंय येता मागीर भायर कश्टांनी काडलें मागीर सूर्य आहली सूर्यान कसून कसून कशें काडलें आतां अशें काडल्यार भितरलें का नितळ जाता वास सोडा कारण तुवें तुकास धुल्यारी आनी कितलो साबू तुवें वापरल्यारी तुज्या अपराधाचें खत म्हज्या दोळ्या मुखार आसा उलयता तो सर्वेस कोण उलयता सर्व दावीद जाणा हें खत हें कितें खत जाणा देखून तो त्या फुडार तें ताका खंयचे मुखार येता ताका उडास येता आमकां एके फावटी वायट घडटा पळय आमच्या बऱ्याक आमकां उडास हाडच्या खातीर हो ना भिरांत उठता देवाच्या उतर आमकां भिरांत हाडटा की ना आमकां भिरांत घातल्यार मात्र आमी येता चलता बुडटा चलता भिरांत उठल्यार तो सोम्या सवय सदांच रावताय मोगाच्या भाव आनी वास आतां कितली जाली कितें नितळ हात आनी निर्मळ काळीज आसलेलो फटकेरपणाचेर आपलें मन धरिनासलेलो आनी सपूत घेवन पेल्याक फसयनासलेलो असलो मनीस कित्याक त्या पर्वतार सोडून वता तातूंत तो 8 ते 10 म्हणसर आयकूया आमी पळय तातूंत तो 8 ते 10 म्हणसर कोण तो राय महिमेचो राय तो केदो वर्तो राय तो केदो वर्तो देव तो त्या देवाक आमचे थंय रावचें बिडार मोगाच्या भावण आमचे थंय देखून आमचें जिवीत नवें जायचें आमच्या बैलान जें रूप नवें करचें न्ही भितर मन काळीज वास कोण तो महिमेचो राय तो सर्वेस्पोर बळिश्ट आनी धैर्यादीक झुजान धैर्यादीक सर्वेस्पोर तो सर्वेस्पोर तो दारवाट्यानो तुमचे तकल्यो वयर उखलून धरा दारवाटो म्हळ्यार कोण तो दारवाटो न्ही आमी दारवाट्या मुखार आमी आमकांच वयर करीचे सोम्याक पळयचे आनी मुखार पुरविल्ल्या दारानो तुमकां ऊंच उबो बरी एकल्यानी त्या सोम्याक पळयचय पुर्वी आशिल्ल्यानी संवसाराच्या स्थापने आदी म्हळ्यार संवसार जाल्या उपरांत कोण आयल्यात पळय तांणी सगळ्यांनी त्या दार पळयचे ताका वयर उबारीचे तोच एकलो आमी वळखून घेवचय महिमेचो राय भितर सरू महिमेचो राय तुझे भितर सरू आज जेजू जल्माला म्हणून घर दांगोट्याक सोदून डेकोरेशन कर म्हणटा थंय येना तुज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ताचें बिडार आनी आमी म्हणटा आज काल आमचें बिडार न्ही संवसाराच्या स्थापने आदी ताका आमची वळख आसा आनी क्रिस्ता थंय ताणें आमकां एकवटीत केलां त्या एकवट आमी आसा मोगाच्या भावा भयणीनो आमी चिंतनाक आमची कूड मात आयल्या थोडे दिसांक पूण आमचो आत्मो बापातून आयिल्लो बापा सवय आसलो परत हांव येतलो आनी तुमकां जॉन 14:2 वास 2 आनी 3 वास जॉन 14:2-3 म्हज्या बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात पळय वास नातले जाल्यार हांव तुमकां पयलेच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता जागो आसा आतां हांगा फाटीन वास किर्तन 24 कितली वाचली बोलती दारवाट्यानो तुमचे तकल्यो वयर उखलून धरा पुरविल्ल्या दारानो तुमकां ऊंच उबो राहा हर एकल्यानी ऊंच तुमकांच ऊंच उबो कोणाक पळयचे सोम्याक जिवंत आसल्या जेजूक पळयचे स्तेफानान त्या फातर मारतना जीव सोडतना कोणाक पळयलें सोम्याक पळयलें जेजू कुर्सार आसा बापाक पळयता पळया मोगाच्या भावा भयणो आनी महिमेचो राय भितर सरू
कोण तो महिमेश्वराय कोण तो महिमेश्वराय तो दळभरांचो सर्वेस्पर दळभरांचो सर्वेस्पर न्हय गी तो महिमेश्वराय त्या सर्वेस्वर महिमेच्या रायाक तुजे थंय म्हजे थंय येवंक जाय काळजा सोराय तूं मोजो खरो इश्टू जिवीत उजवाडावसो सूर्यो तूं काळीज तुजें घर थंय केलाय तुवें बिडार तूं सामसो सडवंडार उतरार रुपार येवन आमचें जाला मिलन कितेंच बेना तूं आसल्यार बगलेन सगळो संवसार चलता तुजेच सक्तेन तशेंच म्हाका चलय सर्गींचे वाटेन हात दवरून म्हाका तूं सोलोन व्हरताय आदलोन पडानासे दिश्ट तूं दवरताय गोवळी जावन म्हजो म्हाका सांबाळताय सर्गींच्या देण्यांनी दादोस म्हाका करताय अर्गा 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजो सुजेजू अर्गा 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 तुका जेजू राय तूं जाय तूं हांव तुजो सुजेजू इजाया 45:13 ऐका इजायाचो बूक अवस्वर 40:5 वळू 13 तुज्यो सगळ्यो वाटो तो नीट करतलो मोगाच्या भावा भयणो नित्य प्रमाणे हांवें सिरोसाक उठयलो तो सगळ्यो ताज्यो वाटो हांव नीट करतलो सगळ्यो वाटो हांव नीट करतलो तो म्हज्या शहराचे पुनर्निर्माण करतलो शहराचे पुनर्निर्माण म्हळ्यार कितें आमी शहर निर्माण करूंक वयचें ये शहर हांगा रावंक ताचें बिडार हेंच आमी पुनर्निर्माण करीत जाय हांगा आमी पुनर्निर्माण केल्यार त्या राजांत एक दीस आमकां ताच्या सवें जियोंक आसतलें ताच्या सवें जियोवच्या खातीर हांगा पुनर्निर्माण हांगा आमचें जिवीत नवें जाय मोगाच्या भाव आनी तांचो 63:4 वास इजाया 63:4 हांगासर आमचें जीव कित्याक हें सोडयता म्हळ्यार जेजून पळय प्रवाच्या मुखांत जेजू उलयला पळय कसो उलयला पळय इजाया 63:4 कित्याक फारीकपणाचो दीस म्हज्या मनांत आसलो आनी सडवणाचे वरस लागीं पावले पळय सडवणाचें वरस वय वरस मुख दोन आयलें पण आमकां सडवण मेळ्ळ्या गी जर मेळ्ळो ना जाल्यार त्या सोम्याक स्विकार करा आनी थोडे दीस उरल्यात तुमी भायर सोंसशात जाल्यार तुमकां आनी एक वर्स राखोवचें पडटलें आनी एक वर्स मेळना म्हणल्यार आमकां कांय खत्री आसा गी कितले जाण आयले गेले वयमू राखोन नासले वयमू आतां फाटल्यान मुखल्यान तुमी पळयतात कसोलें वयमू आज आमी ह्या उजवाडांत आसा मोगाच्या भावा भयणो खरी शांती खऱ्या उजवाडांत तें पळय देखून लोकाच्या शुभत हांव स्वर 4:18 कित्याक म्हळ्यार 18-19 वास लूक 4:18-19 पळया कशें तो आयला पळय कस जाल्यार वरास फसारूंक आयला पळया देवाचो प्रेरकात्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सवकासाय दिवंक म्हण हांव आयला कुरडो म्हळ्यार कोण खाली दोळ्यांचे कुरडे पण चिंतू नाकात आत्मी कुरडे पण दोळ्यांच्या दिश्टीन पळोवचें कानाच्या आयकोण्यांत तोंडाच्या उलोवण्यांत हाताच्या हातांनी आपटच्यांत पांयाच्या सलण्यांत आमी खंयसर वेता हांव कितें सगळें खर नासा हांव हें सगळें खाण उडोवंक हांव आयला म्हणटा जेजू ताणें दिल्या ती सोडवण देखून तुमकांच दुया आनी नितळ करा इजाया 1:15 वास 16 वास इजाया 1:16 तुमकांच दुया नितळ जाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखले पयस करा हें पयस वेताना हें वायट पयस वेताना तो सर्वेस्पर देव सोमी तुज्या भितर येवंक आमी आयती जाता देखून एक ल्हान सवाल तुमकां आसा कांय तुमी तिश्शी पळयनाकात हे सवालाक आतां हांव तुमकां सांगता हांगा आसले आमी म्हाका धर आमी सगळीं दोविंता समचिंती आहात आमी सगळीं कोण नाका म्हळ्यार सगळीं आमी वायट दुदा बरी दोवी आसात बायल्या रुपान दोवी आसा वयमू आतां कोणाय की तांबडें जावंक जाय गी कोणाय की आतां दोविंता समचिंती आहा सगळीं कोणाक तांबडें म्हण जावंक जाय गी
कोणा नाका न्ही कोणाक जाय जाल्यार कोणी आतां कोणाक तांबडें जावंक जाय आतां चिंतया हांगा आमी सगळीं तांबडी आसा फुल्ल ब्लड कलर आतां वस्त्र पळय नाका एकामेका ओ ताणें तें हळडूय घाला म्हणना तें न्ही तें सांगून हांवें चिंतया आमी सगळीं तांबडी घालया आतां तांणी धवें आतां तांबडें आशिल्ल्यांक कोणाक धवें जावंक जाय की कोणाक जाय पळया जाय जाल्यार तांबडी कोणाक सांगा धवी जावंक कोणाक जाय पळया बेजार करनाकात ही वाट हें सत जेजू दाखयता देव दाखयता थोड्यांक आतवें घालूं ना थोड्यांक तांबड्यान तासूंक जाय पूण हांगा उलयता देव म्हणटा हांव तुमकां तांबडे आशिल्ल्यांक हांव धवें करतां हांव तुमकां तुमी म्हणटात न्ही तांबडी आतां दोळी जावंक तयार ना तूं म्हणटात न्ही जावंक पुरो तांकां चिंता तांचे जावंक पुरो कळीत आसा म्हाका जाल्यार तांकां कळोवन जावंक पुरो पूण निजाय की आत्म्यान तांबडी आशिल्ल्यांक जेजू धवी जावंक कशी व्हरता 18वी वळवास येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडे आसल्यार ती हिमा परी धवी जातली ती रक्त वर्णाची आसल्यार ती कापसा बरी धवी जातली कापसा बरी पळया आसा न्ही दारूण जाल्ले काळीज तुजे मोवाळ तूं कर जड जाल्ले पातका ओजे हाळू तूं कर दारूण जाल्ले काळीज तुजे मोवाळ तूं कर जड जाल्ले पातका ओजे हाळू तूं कर निस्कळ निर्मळ जिणी तुजी कुरपेन तूं भर निस्कळ निर्मळ जिणी तुजी कुरपेन तूं भर कलत्या काळजान देवा हुजेर मुखार तूं सर कलत्या काळजान देवा हुजेर मुखार तूं सर आतां रडा पळया रड रड पाताक तुजे रड फाटले जिवीत तुजे रड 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 पाताक तुजे रड फाटले जिवीत तुजे रड वायटा करून सदांच पाट वायटा करून सदांच पाट मुखार सदरून सर्गी वाट मुखार सदरून सर्गी वाट वाट आसा की ना तटक्क जाल्यात न्ही आज ह्या खंतार म्हणून म्हाका कांय भिरान ना म्हाका भाव म्हणून कित्याक आज रडची परिस्थिती आज काडल्या देवान रडणे म्हजें काण त्या संत उडोवन आयकलें न्ही 40 किर्तन 40:4 न्ही आज ते रडणे काण ना जाल्यार आमकां संतोष हांवें बदलिला देखून वो संतोष हांवें रडोवन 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 आपणायला दाविदा बरी रडोवन रडोवन आपणोन आज वो संतोष तुमी आनी मुखार रडोवन वचो तुमी त्या सोम्याच्या संतोषांत वांटेले जायचे भागीदार जायचे म्हणल्या खातीर म्हजो उद्देश जेजू तुजे म्हजे रडणे पयस करता तुजे म्हजे विळा पयस करता तुजी खंत दूख तो पयस करता आनी ताच्या एकवटांत दवरता आनी सोम्याच्या एकवटांत रावा म्हणचे जो कोण म्हज्या एकवटांत रावता तो म्हज्या बापाच्या एकवटांत रावतलो आनी बाप हांव पळयतात मो सांगात तुमचे थंय वस्ती करतलो आनी तेजा रडणे आसा जेजू रडताय मागीर एटी रडलो वय मू लोकांचे पाताक पळोवन न्ही रडुल्लो मागीर रडलो आज आमचे रडणे ताणें पयस केला मोगाच्या भावा भयणीनो तो पळय देखून वास जेरेमिया 4:14 वास जेरुसलेमा तुझे तारण जावचे खातीर जेरुसलेम कोण आतां आमीच आमचें तारण जावचे खातीर तुझे काळीज वायटांतले दोन नितळ कर कितलो काळ पर्यंत तुज्या खोट्या चिंतनांक तुजे भितर बिडार दिताय कितलो काळ म्हणल्यार आमी बिडार दिवचे आमच्या भितर न्ही तें काण सोडल्यार मागीर सोमी भितर येता आसतना सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो पळय लोकांच्या शुभ वर्तमानांत आवस बरें 19 न्ही वळू 8 आनी 9 वास पळया कसो जाकेवाक तो जाकेव कसो सुंखागार वयमू पयशे वट्टू करतलो ताणें मागीर सोडलें जेजू मेळटा ताणें सगळें सोडलें आनी तेन्ना कित्याक ताणें आसलें जाल्यार वांटून दिलें दिवनातलें काल सांगलें मात्र उसारलें मात्र पूण पळय वास पूण जाकेव सक्ता हुजेर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हज्या आस्तेंतलो अर्दो वांटो
हांव दुर्बळ्यांक वांडटा वांडटा आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केला जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटे दिता. जेजून ताका म्हणलें, आयच्या दिसा या घराक देखून काल पाद्र्या बारा सांगताना कशें बगलें जाणा तुमकां असल्यां कळीत आसा. कोणे चीत दिला, कोणाच्या जेजूच्या विश्वास दवरला, ह्या सगळी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं बरो जालो. ह्या घडये जेजू तुजे समय, ह्या घडये जेजू तुज्या भितर. देवाळ तूंच, हांवच तें देवाळ. पूण केदाळा तुवें फाटी आयल्यार मात्र फाटी येताय हांव तुज्या घरा भितर येतलो. जेरेमिया 3:12. जेरेमिया 3:12. तूं फाटी येशी तर हांव आनी तुज्या रागार जावचो ना. मनीस कोणी रागार जावं पुरो, पूण तूं सर्वेस परत फाटी येताय हांव केन्नाच तुज्या आनी मुखार रागार जावचो ना म्हणटा. वस आनी ही उतरां उत्तराचे दिशेन परगट कर आनी सांग, विद्रोही इस्रायेला फाटी विद्रोही जालाय वय फाटी ये. उलयता तो सर्वेस्पोर हांव तुजेर आनीक रागार जावचो ना. आनीक हांव तुजेर रागार जावचो ना. फाटी येवंक आमकां मोन आसा गे. फाटी आयल्यार तो रागार जावचो ना म्हणटा देवाचें उतर. इसाया 44:22. तुजे अपराध आनीक हांव मनान धरचो ना, हांव खाण उडयतलो म्हणटा. कसलें एक भाग मोगाच्या बावळ्याक पातक्यांक कसलें भाग हें कोण दिता, खंयसर आसा हें उतर. इसाया 44:22. हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भाशेन आनी तुजी पातकां दोवरे भाशेन पयस केल्यात. दोवरे भाशेन पयस केल्यात. परत वास. हांवें तुजे गुन्यांव एका कुपा भाशेन आनी तुजी पातकां दोवरे भाशेन पयस केल्यात. सत म्हणताय गी तूं, हें उतर सत म्हणताय गी. पातकाक फाट करताय गी. पाठ कर. सोम्याताई रावताय गी. सोम्याताई बद्र तूं रावताय गी. सोम्याताई तूं बद्र रावल्यार तुका पाटी आसल्या कितें सुद्दां तुवें उडासाक तुका हाडचें ना. बागा तूं सोम्याताई बद्र आसतलो. ही सडवण तुका सोम्यान दिल्या मोगाच्या भावा भयणीनो. ह्या सडवणे खातीर जेजू मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलो. पातक्यांक सोडोवच्या खातीर, पातक्यांनी परत फाटी येवच्या खातीर न्हय. तुवें कितें म्हणटात घात करच्या खातीर न्हय. पातक्यान फाताक वळखून सोम्यातें फाटी येवच्या खातीर. आनी सोम्यातें फाटी येता आसतना सोमी संतोश पावता मोगाच्या बियर भाव भयणो. देखून इसाया 41:10 भिये नाका म्हणटा. बळ्या निमाणी ओळवास. इसाया 41:10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजा दिता. म्हज्या जैत्यवन उजव्या हातान तुका सांबाळता. म्हणांग ना ही बसवणी केल्या गी ना. आज सोम्या तें फाटी येया. कित्याक ಹೆದರ ಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ. ಭಯಪಡಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡು. शाश्वत म्हळ्यार सदांकाळ हांव तुमचे सवे आसतलो. तुमची जिणी सरासर तुमचे सवे रावतलो. ताणें सांगलां तूं आमचे संगत रावतलो. आमचे काळी नितळ करया आनी त्या देवा सवे सदांकाळ जियोया. हेंच भाग आमकां देव फोव करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.